मांडियो अध्याय दोन जाणवाये वरवीं लाभचें बरेपण। म्हज्या पुता, म्हजी उतरां तूं मानून घेशी जाल्यार, म्हजे आदेश तुज्या काळजांत सांबाळशी जाल्यार, जाणवायेक तुजे कान दिशी जाल्यार, शाणेपणाक तुजे काळीज उगडशी जाल्यार, सारके समजणे खातीर करेन्स विनती करशी जाल्यार, गिन्याना खातीर उलो मारशी जाल्यार, रुप्या भाशेन ती आत्रेकशी जाल्यार, लिपोवन दवरलेल्या दिर्व्या भाशेन ती सोंसशी जाल्यार, सरस्वराची भिरांत म्हळ्यार कितें म्हूण तूं समजतलोय, आनी देवाची जाणवाय तुका मेळटली। कित्याक सरस्वर जाणवाय दिता, ताच्या तोंडांत ती येतात गिन्यान आनी समजणी। प्रामाणीक मनशांक तो आपलो आदार आयतो दवरता, बरे वाटेन चलतल्यांक तो डाल, नितीचो वांटो तो राखता, आपल्या भक्त्यांच्या रस्त्याचो तो पहारो करता। तेन्ना न्याय आनी नीत तुका समजतली, प्रामाणीकपण आनी हरेक बरी वाट कळी जातली। कित्याक जाणवाय तुजो काळजांत रिगतली आनी गिन्यान तुजें काळी संतोशान भरतलें। शाणेपण तुजो पहारो करतली आनी समजणी तुका राखतली। खोटेपणाचें वाटेतावन वायट उलयतल्या मनशांतावन तीं तुका पयस दवरतली। कित्याक ती प्रामाणीकपणाची वाट सांडतात आनी काळोखाच्या वाटेन चलतात। वायट करण्यांनी ती संतोसतात आनी खोटेपणान उल्लासतात। तांचो वांटो वांकड्यो आनी आड मरोग ती धरतात। जाणवाय तुका दुसऱ्याच्या स्त्रियेच्या जाळांतलो मधूर उतरां उलोवपी पारके स्त्रियेच्या पासांतलो निवारतली। तसले स्त्री आपल्या तरणाटपणाच्या सांगात्याक सांडता, आपल्या देवा कडेन केल्लो करार विसरता, तिचें घर मरणाचे वाटेन लागून आसा, तिचो मारोग प्रेतसरशी पावयता, जो कोण थंय भितर सरता तो परतून येना, जिविताचे वाट ताका परतून केदींच मेळना। देखून बऱ्या मनशाचे वाटेन चल, प्रामाणीक मनशाचो मारग धर, कित्याक प्रामाणीक मनशां देशांत वस्ती करतली, निर्दोशी मनशां तातूंत रावतली, पूण खोट्या मनशां देशांतली बहिश्कृत जातली, अधर्मी मनशां तांतली हुमटून वेतली।